Alpine Pharmaceuticals in association with Higher Secondary Principals Forum. नमस्कार, हांव काश्मीरी पावसकार SFX उच्च माध्यमीक शिवोले हांगा कोंकणी शिकयतां. समेस्त 12वीच्या भुरग्यांक उर्बे भरीत येवकार. आज आमी पाठ्यपुस्तकांतली 7वी कविता बसंत परतून आज घरा शिकुया. ह्या कवितेचे कवी आसात सर्गेस्त वामन सरदेसाय. आयची ही कविता एक सोबीत सुंदर अशी सैम कविता आसा. मुखार पळोवया आयच्या कवीची वळख, तांच्या वावराची माहिती. सर्गेस्त वामन सरदेसाय हांकां चड करून अभिजीत ह्या नांवान वळखतात. तांचे चडशे काव्य जर पळयत जाल्यार ते अभिजीत ह्या नांवा खाला उजवाडा आयिल्लें आसा. तांच्यांनी थोडेंच बरयलां, पूण तेंच शक्तीन आनी गोडायेन थपथपिल्लें अशें. त्या भायर ते एक स्वतंत्र सैनीक आशिल्ले. भारताचे राजदूत म्हूण तांच्यांनी जायतें काम केलां. ताच्याच सांगातान पत्रकार म्हूण कितलीशीच पत्रकारिताय बी केल्या. तर ही आशिल्ली आयच्या कवींची थोडक्या भितर वळख. मुखार आसा कवितेची मध्यवर्ती कल्पना, जाका तुमकां एक गूण फावो जाता. आनी ह्या मध्यवर्ती कल्पनेन कवितेन जें कितें आसा तें थोड्या उतरांनी आमकां सांगिल्लें आसता. तर आमी घेवया आयचे कवितेची मध्यवर्ती कल्पना. कवी हे कवितेन वसंत ऋतूचे ह्या संवसारान आगमन जातकच सगळो सैमूच कसो मन बुलयणो जाता. तशेंच त्या ऋतूंतले रंग, गंध आनी नाद कशे काळजाक भूल घालतात तें आमच्या मुखार दवरता. तांचे सोबीत आनी नकसूद अशा उतरांनी कवी वर्णन करता. आतां तुमकां कळ्ळें आसतलें की आयची ही कविता वसंत ऋतूचेर आसा. म्हणटकच तुमकां विद्यार्थ्यांक ऋतूंची म्हायती आसप खूब गरजेचें. आनी ताका लागून आतां आमी पळोवया ऋतू विशीं इल्लीशी म्हायती. आमच्या भारतान एकूण 6 ऋतू आसात आनी देखूनच आमच्या देशाक ऋतूंचो देश अशें म्हणटात. आतां आमी कांय देखी घेवया आनी हे 6 ऋतू एक एक करून आमी शिकुया. पयले मुखेल 3 ऋतू अशे आसात. एक गिमाळो, दुसरो पावसाळो आनी तिसरो शिंयाळो. ताजे उपरांत कांय उपऋतू आसात. मातशी नदर दियात. आनी हे 3 मुखेल ऋतू आनी 3 उपऋतू धरून वट्ट एकूण 6 ऋतू आमकां आमच्या देशान अणभवपाक पळोवपाक मेळटा. पळोवया हे 6 ऋतू खंयचे. एक आसा वसंत, जाका इंग्लिशीन स्प्रिंग म्हणटात. दुसरो आसा गिमाळो, जाका समर अशें आमी म्हणटात. तिसरो पावसाळो, जाका आमी मिर्गूय म्हणटात, इंग्लिशीन रेनी सिजन. ताज्या उपरांत येता शरद ऋतू. हो शरद ऋतू म्हळ्यार ऑटम. आनी ताज्या उपरांत हेमंत आनी शिशीर. हेमंत आनी शिशीर हाका आमी पानगळ म्हणटात, जाका इंग्लिशीन विंटर म्हणटात. अशे एकूण 6 ऋतू आमच्या देशान आमकां दिश्टी पडटात. एक जाणा जायात आतां हे ऋतू कशे येतात, तर ताची जाप हांगा आसा. हवामानान बदल जातकच ऋतू बदलतात आनी वसंत ऋतूच्या आगमनान वातावरण प्रसन्न उबदार जाल्ल्यान पुराय लोकांक खोशी आनी उमेद जाता. हिंदू पंचांग जर तुमी पळयत जाल्यार त्या पंचांगा प्रमाण माघ म्हयन्यांतल्या वसंत उत्सवाक फाग म्हळ्यारूच फाल्गून आनी म्हळ्यारूच तो वसंत ऋतू, जो मार्च आनी एप्रील आनी मे म्हयन्यान आमकां अणभवपाक मेळटा. आमकां सगळी कडेन वाठारांत तो दिश्टी पडटा. तर ही आशिल्ली तुमचे पासत तुमचे खातीर ऋतूंची म्हायती. मुखार या. आतां आमी ऋतू पळयले, पूण आयची ही कविता आसा ती वसंत ऋतूचेर आसा. म्हणटकच वसंत ऋतू विशीं आमकां अदीक म्हायती आसप खूब गरजेचें. आनी देखून आमी पळोवया हो वसंत ऋतू म्हळ्यार कोण, कसो, कितें कात. वसंत ऋतूक ऋतुराज वसंत अशेंय म्हणटात. ऋतुराज वसंत म्हळ्यार सगळ्या ऋतूंचो तो राजा.
जितले आमच्या देशांत ऋतू आसा पळय त्या सगळ्या ऋतू भितर ह्या ऋतूक ताजो राजा अशें मानतात. आनी ताचें कारण आसा नव्या जिविताचो संकेत घेवन येवपी हो ऋतू. उगडास दवरात, नव्या जिविताचो संकेत घेवन येवपी हो ऋतू. म्हळ्यारूच वसंत ऋतू पयलीं हेमंत आनी शिशीर हे जे पळय शिंयाचे शियाळो जो आसता पळय तो ऋतू आसता. आनी त्या वेळार चडशा झाडांची पानां सुकतात, पिकतात आनी मागीर ती सगळीं गळटात. पानांची पानगळ जाता आनी मागीर अशें दिसता की सैमाक जिवूच ना. धर्तरी आसा ती सामकी सुकता. धर्तरेचो 5वो रंग खंय तरी उणो जाता, इल्लो कमी जाता. आनी बरोबर त्याच वेळार वसंत ऋतूचें आगमन जाता. आनी वसंत ऋतूचें आगमन जाल्या उपरांत परतून एकदां सैमान जीव येता. धर्तरी, सैम आनी हें जें आमचें वातावरण आसा ताका एक संजिवनी मेळटा. आनी ताका लागून ताका ऋतूंचो राजा अशें मानतात, अशें म्हणटात. ह्या ऋतून लक्षांत दवरात, चड शीं नासता, चड गरमी नासता. म्हण आमी म्हणा की हो एक प्रसन्न ऋतू म्हळ्यार आमकां कळपा जाय. तुमकां खबर आसतलें थंडे दिसान आमकां न्ही सुस्ती मारता, कामरूण घेवन आमी न्हिदतात, कळ्ळें न्ही, उमेद कशी नासता. पूण वसंत ऋतू आयलो की हें शीं उणें जाता. आनी देखूनच चड शीं नासता, चड गरमी नासता आनी देखून असो हो प्रसन्न ऋतू. आज आमी ह्या ऋतू विशीं शिकतलीं, ह्या ऋतू विशीं आमी जाणा जावन घेतलीं. हांगा थोडीशी म्हायती आसा. ह्या ऋतूच्या आगमनान सैमा भितर जीं झाडां पेडां आसात, कांय नांवां घालें हांवें. गुलमोहर घेयात, आंबो घेयात, काज घेयात, काण्णां, चुन्नां, चाफो, मोगरी, आबोली, तेच बरोबर रानवटी झाडां. सावर म्हणून आयकलां आसतलें तुमी. माट्टी, आमच्या गोंय राज्याचें तें न्ही, राज्य झाड माट्टी. पंगारो, मागीर वोवळ, सुरंगीण बी अशीं पोरसांतलीं, बागेंतलीं, तशेंच रानवटी झाडां पेडां, झिली झोपां चवरतात, ती बेस बरी फुलतात. आनी मागीर ह्या चवराक एक दिखाळ गंध येता. फक्त तुमचे कडेन संवेदना आसपाक जाय. ह्या तेंपार ह्या वसंत ऋतूच्या आगमना उपरांत तुमी जर झाडां लागीं वचत जाल्यार तुमकां तो दिखाळ वास घेवपाक मेळटा. फकत संवेदना गरजेची. आनी ताका लागूनच तुमी आमी पळयतात, मागीर तो कवी आसूं, लेखक आसूं, चित्रकार आसूं, तशेंच तुमचे आमचे सारके सर्वसामान्य मनीस धरून मोन जातीक लेगीत हो ऋतू एक तरेचें पिशें लायता, तांच्या मनाचेर भूल घालता. मुखार या. मुखार इल्लीशी आनी वळख करून घेवया ह्या ऋतूची. सैमान व्हड बदल जावन शिंया दिसांतल्या एकसुऱ्या रंगाची सुवात वसंत ऋतूच्या आगमना उपरांत विंगड विंगड रंग घेवंक लागतात. तुमी पळयलां आसतलें, हेर ऋतू जर तुमी घेतले जाल्यार हेर ऋतून आमकां न्ही अमकीच तरेचीं फुलां पळोवंक मेळटा, अमकोच रंग आमच्या दोळ्याक नदरेक दिश्टी पडटा. पण वसंत ऋतून तशें न्हय. ह्या एकाच ऋतून आमकां सैमांतले विंगड विंगड भासाभासांचे रंग दिश्टी पडूंक लागतात, आमच्या नदरेक ते येतात. सैम नवो ताल्ल जाता. सैम जो आसा तो आपली कूस बदलता. कूस बदलप म्हळ्यार कळ्ळें न्ही की तो थंडे दिसांनी, शिंया दिसांनी जेन्ना हिंवाळो आशिल्लो त्या वेळार सैमाचें रूप वेगळेंच आसता. पूण होच सैम वसंत ऋतूच्या आगमनान आपली पुराय कूस बदलता, वेगळोच सोबीत सुंदर तो दिसूंक लागता. वेदळ म्हणलां तशें आमुल्ली घेयात, काज घेयात, ती तरणाटे आंकवार चलयेवरी मुरगटूंक लागतात. वर्सान एकदां सैम पाचवोचार जाता. परतून एकदां सैमाचेर तरणाटेपण, आंकवारपण संवार जाता. हो ऋतू झाडांक नवें जिवीत तर मनशाक नव्यो भावना दिता. सामकें गरजेचें. हांवें ताका सकयल आडी मारल्या. मुद्दाम पळयात, हो ऋतू जो आसा पळय तो झाडां पेडांक एक नवें जिवीत दिता. आनी मनीस जो आसा त्या मनशाक एक नव्यो भावना, एक वेगळ्यो फिलिंग्स आमकां हो ऋतू दिता. आनी देखूनच कवी ह्या ऋतूच्या मोगान पडला, ह्या ऋतू विशीं तो उलयता. आतां आयची कविता आमी पुराय वाचुया आनी ह्या कवितेचो एक वेगळो आनंद, एक वेगळी खोशी आमी अणभवया. ही आसा तुमचे खातीर आयची कविता मधू बसंत परतून आज घरा. सुरवेक पळया कवितेचें जें शीर्षक आसा
कवितेचें जें पळय नांव आसा त्या नांवाचो इल्लो इल्लो अर्थ आमी लक्षांत घेवया. मधू ह्या उतराचो अर्थ गोड आनी म्होवाळ वा ताका आमी मधूर म्हणटा पळय तो. ताज्या उपरांत तुमकां दिश्टी पडटा बसंत हें उतर. उत्तर भारतांत हिंदी भास उलोवपी प्रदेशांत ते लोक बसंत म्हणटात आनी देखून कवी ह्या कवितेन एक स्वातंत्र्य घेता. कवी कविता बरयतना ताका पुराय स्वातंत्र्य आसता आनी देखून तो बसंत म्हणटा, खरो तो वसंत ऋतू. आनी परतून घरा म्हळ्यार तर ह्या ऋतूचें ह्या संवसारांत परतून एकदां आगमन जावप. हो ऋतू परतून एकदां आमच्या नदरेक पडप अशें आयच्या कवितेचें नांव आसा. तर आतां तुमचे खातीर ही कविता हांव वाचतां, मातशें लक्ष दियात. गंध हळडुळे त्या वाठारा, गंध हळडुळे त्या वाठारा, भवरा धिट्ट्यो काजू पारा, फुलार लालूस अदरा पदरा, मधु बसंत परतून आज घरा. मुखार वता आनी कवी म्हणटा, दिखाळ हरवी शिरी कुंवारी, दिखाळ हरवी शिरी कुंवारी, अरळ आकुळ नुरो कांपऱ्यो, लजाळ गुपिता नदरा नदरा, मधु बसंत परतून आज घरा. फुडलें कडवें. मतिंत मृदंगा भवर आंगा, हसाळ चाफी उतरा उतरा, रंगा गंधा नादा अवसर, तंद्र्यो तंद्र्यो तरण्या पारा, मधु बसंत परतून आज घरा. निमाणे कडेन कवी म्हणटात, आकुरवंती उफाड धरती, आकुरवंती उफाड धरती, मवरे साळीक आतूर भवरा, अंती उक्त्यो कळो भितल्ल्यो, सूर ज्योतिर्मय हुमरा हुमरा, मधु बसंत परतून आज घरा. एक लक्षांत घेयात विद्यार्थ्यांनो, ही जी पुराय कविता आसा पळय त्या कवितेंतलीं उतरां जर तुमी आयकलीं जाल्यार तुमकां पळोवंक मेळटलें अदरा पदरा हुमरा हुमरा म्हणटकच कवी हांगा ह्या उतरांची न्ही यमकां जुळयता. आनी देखून ह्या कवितेंतलीं उतरां आमच्या काना खातीर आसा तर कवितेचो अर्थ हो आमच्या मना खातीर आसा. तर आतां आमी एक एक कडवें घेवन ह्या कविते विशीं खोलायेन शिकुया. सुरवेक आसा कवितेचें पयलें कडवें. आयकात. गंध हळडुळे त्या वाठारा, भवरा धिट्ट्यो काजू पारा, फुलार लालूस अधरा पदरा, मधु बसंत परतून आज घरा. रा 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 अशी ती निमणी उतरां सोंपता, आयकुपाक बरीं दिसतात. तेच बरोबर ह्या कडव्याक तितलोच बरो अर्थ आसा. तर आतां आमी जाणा जावन घेवया ह्या कडव्याचो प्रत्येक वळीचो अर्थ. सुरवातीची 2 वळी आसात. गंध हळडुळे त्या वाठारा, भवरा धिट्ट्यो काजू पारा. हांगा वसंत ऋतूचें आगमन जाल्या उपरांत पयले फावट वर्सान एकदां काजीचो जो पार म्हळ्यार काजीचें झाड, व्हडली काज आसता वा जंय काजीची लागवड केल्ली आसता त्या काजी झाडान वचून तुमी मुजरत पळयात. वसंत ऋतू आयला काय ना रोखडेंच कळटा. कशें तर ह्या ऋतून काजीच्या चवराक, चवरां म्हळ्यार फुलांच ती, चवर येता म्हळ्यार ती फुलां फुलतात, त्या फुलांक एक हळडुळो रंग आसता. पयलीं हो चवर पांचवो आसता, तन्नो आसता. जून जाल्या उपरांत तो हळवोच जाता. ताका एक न्ही हळवो रंग कोर मारता आनी एक तरेचो दिखाळ असो गंध येता आनी मागीर पुराय वाठार जो आसा तो गंधीत जाता. तो परमळ आमच्या नाकान सामको झोमता, आमच्या नाकान तो वता. वेदोळ म्हणिल्लें तशी संवेदना जाय. संवेदना आसत जाल्यार आमकां म्हाका दिसता वसंत ऋतू आयला म्हणून कोणी सांगपाची सुद्दां गरज ना, रोखडोच तो आमकां जाणवता. त्या ऋतूची सुलूस, त्या ऋतूची जाग आमकां उकडीत येता. आतां हांगा पळयात, त्या वासान दिखाळ जो वास आसता चवरांक, त्या वासान बारीक बारीक जीव, भवरे, फुलपाखे त्या फुलां भोंवतणी धिट्ट्यो घालतात. आतां धिट्ट्यो घालप म्हळ्यार ती जी फुलां फुलतात, चवर म्हणटात, त्या चवरा भोंवतणी तेणी भोंवतणी घालूंक लागतात. ताज्या भोंवतणी गोल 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 ती फिरपाक लागता. कित्या खातीर तर ताका तो दिखाळ वास आसता. त्या दिखाळ वासान हे भोवरे आकर्शीत जातात. त्या फुलां कडेन ते लागीं वतात आनी मागीर अशे तरेन आमकां काजी झाडां कडेन भोवरे घुंवताना, भोवरे धिट्ट्यो मारतना आमकां पळोवंक मेळटात, दिश्टी पडटात. मुखार पळयात. आतां ह्याय चित्रांत पळयात कांय भोवरे फुलां भोंवतणी कशे धिट्ट्यो घालतात.
एक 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 करून भोवरे कशे ते भोंवतात तें आमकां दिश्टी पडटा. ह्या ऋतूच्या येवपान पयले फावट काजीक वर्सान एकदां नवो हडवो चंवर बरो फुलता. पुराय झाड उपाट चंवरान तें भरता आनी मागीर दिखाळ वासाक लागून भोवरे हे पळय हांगा उतर घाला ते भोवरे धिट्ट्यो घालतना आमकां दिश्टी पडटात, पळोवपाक मेळटात. उपरांत फुलां भितर एक रस आसता जाका आमी केन्ना केन्ना म्होंवूय म्हणटात. पूण ह्या फुलांतलो जो रस आसा तो शोसून घेवपाक त्या वसंत ऋतून अशे हे भोवरे आनी फुलपाखे आनी बारीक बारीक जीव सगळे आशेन रावतात आनी मागीर तो रस शोसून घेवपाक सगळे तरेचे हे भोवरे त्या फुलांच्या लागीं वतात. हांगा फुलपाखो भोवरो तुमकां दिश्टी पडटा आनी देखूनच उपरांत परागीकरण जाता. कळ्ळें न्ही की फुलांचें आनी त्या भोवऱ्यांचें एक तरेचें आकर्शण आमकां दिश्टी पडटा. ह्यो आसात सुरवेच्यो 2 वळी. मुखार पळयात. फुलार लालूस अधरा पदरा मधू बसंत परतून आज घरा. पयल्या कडव्यातल्यो ह्यो मुखावयल्यो 2 वळी. हांगा कवी ह्या वसंत ऋतून जी भासाभासाची तरेकवार जी फुलां फुलता त्या फुलांचेर तो उलयता. आनी एक लक्षांत घेयात, वसंत ऋतू आयलो, ताजें आगमन जालें, तो ह्या संवसारांत पावलो रे पावलो की सगळ्यान पयलीं फुलांचेर भार येता आनी तातूंत तांबड्या लालूस वा तामश्या रंगाची फुलां तर हिसपा भायर फुलतात. तरेकवार फुलां आमकां पळोवंक मेळटात. हांगा चित्रांत पळयात. आंब्याचो चंवर पयलीं तन्नो पाचवो, मागीर इल्लोसो हडवो करता करता तो सामको न्ही तांबडो दिसूंक लागता. लालूस रंग आमच्या नदरेक पडटा. तांबडी साळकां, मागीर पिटकुळेचे तांबडे घोंस, मागीर सावरीचें फूल आनी पंगारो अशे तरेची फुलां आमच्या गोंयच्या वाठारांत फुलपाक लागता. ताजी सोबीतकाय आमकां दिश्टी पडटा. हांगाय पळयात. परत सामकी हसकुरी तामश्या रंगाची गांवठी चाफी, आबोली, पेट्रोलियम आनी मागीर आमच्या गोंयांत जावपी मागीर तो पळस आसूं, पंगारो आसूं, तोय बी तांबड्या फुलांनी कुचकुचीत भरता. अशी ही तांबडी तांबडी फुलां, लालूस रंगाची फुलां आमकां दिश्टी पडटात. लक्षांत घेयात, वसंत ऋतून फकत लालूस रंगाचीच फुलां फुलनात. ह्या ऋतून रंगारंगाचेर भार येता. तरेकवार रंग आमकां वाठारांत दिश्टी पडटात आनी देखूनच हेर रंगाची फुलां लेगीत ह्या वसंत ऋतून फुलिल्लीं, कळ्ळें न्ही, ती आमकां दिश्टी पडटात. आमची नदर ती ओडून घेतात. हांगा पळयात. तरेकवार रंगाची फुलां लेगीत वसंत ऋतून कशीं फुलतात. मुखार आसा कवितेचें 2रें कडवें. ह्या कडव्यान कवी वसंत ऋतूचें आनी इल्लें वर्णन करता आनी तें वर्णन करता आसतना त्या ऋतूची सोबीतकाय, तो ऋतू कसो मन भुलयणो, आमच्या मनाक कसो तो भूल घालता हें सांगपा खातीर कवी मुखार खबर करता आमुल्येची. पयलीं खबर आशिल्ली काजीची, काजी झाडाची. आतां कवी उलयता आमुल्येचेर. आमुल्ली म्हळ्यार तुमकां खबर आसतलें आंब्याचें ल्हान झाड. आतां आमी तें कडवें वाचुया. दिकाळ हरवी शिरी कुवारी, दिकाळ हरवी शिरी कुवारी निकतीच आमुल्लेक चौरां. अरळ आकुळ नुरो कांपऱ्यो, लजाळ गुपिता नदरा नदरा मधु बसंत परतून आज घरा. म्हळ्यार कितें तर कवी जें कितें ह्या कडव्यान सांगता तें आमी 2-2 एक वळ घेवन लक्षांत घेवया. सुरवेक कवी म्हणटा, दिकाळ हरवी शिरी कुवारी निकतीच आमुल्लेक चौरां. लक्षांत घेयात, हांगा कवी बेस बऱ्या प्रतिकांचो वापर करता आनी ती प्रतिकां वापरून तो आंब्याच्या झाडाचेर, जाका आमी आमुल्ली, ल्हान आंब्या झाड, पयलीं आंब्याचो रोंपो आसता, मागीर तें झाड ल्हव ल्हव इल्लें इल्लें वाडटा, तें झाड वयार येता आनी वयार आयिल्ले कडेन ताका पयले फावट चंवर फुलता. आनी देखून कवी ह्या आमुल्येचेर उलोवप करता आनी तो म्हणटा, ही जी आमुल्ली आसा ती आमुल्लीक न्ही कितलोसोच चंवर येता. सामकी न्ही ती आमुल्ली चंवरान उपाट भरता आनी परत त्या आमुल्लेक दिखाळ असो वास येता. त्या फुलांक जो दीख आसता तो दीख वा तो दिखाचो वास, तो परमळ सगळे कडेन न्ही आमकां घेवपाक मेळटा. आनी देखून कवीक ही जी आमुल्ली आसा, आंब्याचें एक ल्हानशें झाड, कवीक न्ही तें शिरी कुवारी कशी दिसता.
शिरी कुवारी म्हळ्यार आंकवार तरणाटी वयार आयिल्ली जी चली आसता तशी ती नाजूक सोबीत सुंदर ताका ती आमुल्ली दिसपाक लागता. कवीन कितली बरी प्रतिमा वापरली आनी प्रतिकांचो वापर केला पळयात. एक आमुल्ली पूण त्या आमुल्लेक तो एका तरणाट्या आंकवार चलये कडेन सर करता. ताजी तुळा तो तिजे कडेन करता आनी म्हणटा ही जी आमुल्ली आसा ती वयार येता तिका चंवर फुलता आनी मागीर तिनी सामकी कळ्ळें न्ही तरणाटे आंकवार चलये भशेन सामकी नाजूक सोबीत सुंदर दिसूंक लागता. हांगा पळयात ही आसा आमुल्ली. आंब्याचें झाड आंब्या रूप व्हडलें आसता, आमुल्ली ल्हान आसता आनी त्या आमुल्लेक वसंत ऋतू आयलो, ताजें आगमन जालें, हवामानान बदल जालो की पयले फावट ताका चंवर येता. म्हळ्यारूच ती आमुल्ली वयार येता आनी वयार आयिल्ले कडेन ती फुलता, चवरान उपाट भरता. तेच बरोबर आमुल्ली पाल येता. कारण ह्या आंब्या झाडाची न्ही पानां गळिल्लीं आसता. शिशीर ऋतून कळ्ळें न्ही थंडे दिसांनी सगळीं पानां ताजी न्ही गळून गेल्लीं आसता. ती पानां परतून एकदां त्या झाडाक येता, ताका आमी कोंकणीन पालेतां म्हणटात, नवीन पानां ताका येतात. हें आसा आमुल्येचें चित्र. मुखार कवी म्हणटा अरळ आकुळ नुरो कांपऱ्यो लजाळ गुपिता नदरा नदरा. कवी हो जो चंवर झाडांक फुल्ला, झाडां पेडां जी पळय उपाट चंवरान भरल्या ताजे विशीं उलोवप करतना म्हणटा तुमी बारीक या न्ही चंवराचेर नदर घालात. ती चंवरां वाऱ्यान थरथरतात, कळ्ळें न्ही वाऱ्या बरोबर इल्ली ती हालपाक लागतात. पूण कवी हांगा वेगळ्याच विचारान वेगळे तातूंत न्ही आमकां अर्थ सांगता आनी कवी म्हणटा त्या वेळार खंय भोवरे आनी फुलांच्यो भावनेन भरिल्ल्यो आकुळ अश्यो नदरो अचळय नकळत एकामेकाचेर पडटात आनी मागीर ती हांसतात, लजतात आनी अशे तरेन ती हांशिल्ली लजेल्ली कवीक ती दिसतात आनी मागीर कवीक तो चंवर तरणाट्या आंकवार चलया वरी दिसता. तुमी पळयलां आसतलें आंकवार तरणाटी चली ज्या वेळार तिजेर कोणाय चल्याची नदर पडटा त्या वेळार तें मरगडटा, ताका खंय तरी लज दिसता. तितलेंच न्हय तर त्या चलयेची कांय न्ही लजाळ गुपितां आसतात, गोड अशीं न्ही कांय गुपितां आसतात. तीं गुपितां मागीर तीं एकामेकाक सांगतात, एकामेकाच्या कानान तीं न्ही एकामेकाक तीं वाडटात आनी देखूनच कवीक दिसता आंब्याक फुलिल्लो हो चंवर म्हळ्यार तीं फुलां तांकां एक न्ही कापरो भरता, नदर थरथरता, ती लजतात, मुरगडटात आनी तेच बरोबर ह्या चलयां भशेन ह्यो फुलां एकामेकाच्यो नदरो एकामेकाचेर पडटात आनी मागीर आपली गोड आपली मोवाळ अशी गुपितां ती एकामेका कडेन सांगतात. आतां मुखार आसा कवितेचें तिसरें कडवें. वाचतां तुमच्या खातीर. मतींत मृदंगा भोवर आंगा, मतींत मृदंगा भोवर आंगा, हसाळ चाफी उतरा उतरा, रंगा गंधा नादा अवसर, तंद्र्यो तंद्र्यो तरण्या पारा, मधु बसंत परतून आज घरा. उगडास दवरात. जेन्ना जेन्ना वसंत ऋतू ह्या संवसारान येता, हवामानान बदल जाता त्या वेळार कांय गजाली बदलिल्ल्यो आमकां दिश्टी पडटा. खुबश्यो गजालींनी तातूंत भितर फरक आयिल्लो दिश्टी पडटा. त्या वेळार तुमी आमी समजुपाचें की हो मधु बसंत ह्या संवसारांत आयला आनी देखूनच कवी दर एका कडव्यान आमकां याद करून दिता मधु बसंत परतून आज घरा. म्हळ्यारूच ह्या ऋतूचें ह्या संवसारान परत एकदां आगमन जालां. ह्या ऋतूची आमकां सुलूस लागता अशें कवी म्हणटा. आतां पळया ह्या तिसऱ्या कडव्याचो खोलायेन अर्थ. मतींत मृदंगा भवर आंगा, हसाळ चाफी उतरा उतरा. उपकार करून न्ही ह्या कवितेंतल्या उतरांक तुमी भिवू नाकात. ह्या उतरांक एक न्ही वेगळोच अर्थ आसा आनी ही कविता जर तुमी न्ही सामकी खोलायेन आनी मनांतल्यान जर शिकली म्हाका दिसता वसंत ऋतू तुमचे पासून पयस रावचो ना. तुमी त्या वसंत ऋतूचे कळ्ळें न्ही एक तें सोबीत अशें न्ही तें चित्र पळोवन त्या वसंत ऋतूचे देखदिणें जावं अशें सोबीत सुंदर ताजें रूप पळोवन तुमी ताच्या मोगान पडटलीं. आतां हांगा कवीचें कितें जालां पळयात. वसंत ऋतूचें आगमन जाल्या उपरांत सगळी कडेन न्ही एक भासाभासाचे नाद आयकूंक आयिल्ले वरी कवीक भास जाता. तुमी म्हणशात की कसले नाद. एक लक्षांत घेयात, ह्या वसंत ऋतूच्या आगमनान कवी इतलो भारान वता, कवी इतली ताच्या मनाचेर भूल पडटा की ताका अशें दिसता की भोंवतणी खंय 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 वेगवेगळे आवाज
वेगवेगळे नाद ताका आयकुपाक येता. हांगा गोमटे गोंय कविता तुमकां याद जातली. त्या कवितेन कवी जेन्ना दुदा घसघसो त्या दुदा घसघश्याचेर उलयतना तो म्हणटा, कवी कितें म्हणटा की ताका थंय मृदंगाचे बोल आयकूंक येता. म्हळ्यार कवीक तसो भास जाता, कवी तशी कल्पना करता. हे कवितेन तेंच. वसंताच्या ह्या आगमनान हो वसंत ऋतू संवसारान आयल्या उपरांत कवीच्या कानाचेर ताका संवेदना आसा. तो बेबुंद जाता कळ्ळें न्ही. ताका हें जें मृदंग आसा, मृदंग तुमकां खबर आसतलें, एक भारतीय वाद्य. इतलें तें मधूर आनी इतलें सोबीत सुंदर वाजता, दोशी वटेन वाजोवपाचें तें वाद्य. कवीक सगळें सोडून मृदंगाचोच आवाज कानार पडटा पळय, आनी देखून तो म्हणटा मृदंगाच्या आवाजान आपूण बेभान जालो. तो आवाज आयकून कळ्ळें न्ही, तो नाद, तो ध्वनी आयकून कवीच्या कानाचेर जेन्ना तो नाद कळ्ळें न्ही आवाज सादता, तेन्ना कवीच्या आंगार भंवर फुलिल्ल्या वरी जाता. तुमकां खबर आसतलें, आंगार भंवर जेन्ना फुलता त्या वेळार मनीस सामको न्ही मग्न जाता, बेधुंद जाता, पिसो जाता. तशे तरेन कवीच्या मनाचेर ह्या मृदंगाच्या आवाजान एक तरेचो परिणाम जाता अशें कवी म्हणटा. दुसरी गजाल, ह्या वसंत ऋतून कोगूळ जें आसता, कोगूळ कळ्ळें न्ही, तो आपल्या मोगिकेक म्हणुया आर्त स्वरान, ती कोगूळ आसता पळय, तो कोगूळ आसता पळय तो न्ही आर्त स्वरान, पंचमान तो न्ही आपल्या मोगिकेक उलो घालता. आनी देखून त्या ऋतून कोगळाचोय बी नाद, आवाज आमच्या कानार सादता, आमकां तो आयकुपाक येता. हांगा ह्या वसंत ऋतूचे मुखावयली जर आमी समजून घेतली जाल्यार आमकां इल्लीशी म्हायती आसपाक जाय. संवसार पाडव्या उपरांत वसंत ऋतूचें आगमन जाता. संवसार पाडवो म्हळ्यार खबर आसा तुमकां, हिंदू पंचांगा प्रमाण आमचे हिंदूंचें तें नवें वर्स. शिगमो सोंपता, संवसार पाडवो येता आनी तेन्नाच बरोबर वसंत ऋतूचें आगमन जाता. हो ऋतू ह्या संवसारान येता. शिंया दीस फाटीं पडून ल्हव ल्हव गरमी वाडूंक लागता. कडक वत, सुर्याचो परजळ रखरख सुबेज जाता. ह्या ऋतून झाडां पेडांक चवर येता. नवी कवळी पानां तांकां फुट्टात. पुराय झाडाक नवी पालवी पालेता. चाफ्याक तर विचारूच नाका, पानांच पानां कळ्ळें न्ही, पानांच पानां जीं आसतात तीं पानां सगळीं ना जाता आनी प्रत्येक फानयेक तुमकां न्ही चाफो फुलिल्लो पळोवंक मेळटा. तांबडी हडवी, लेव अशी हडवी गांवठी चाफी उतरां उतरां फुलिल्ली पळोवंक मेळटा. ती सामकी कुचकुचीत फुलता आनी देखूनच कवी ह्या चाफ्यांचेर उलयता. आतां पळया ही चाफी. वसंत ऋतू आयलो, ताजें आगमन जालें की अशे तरेन हांसकुऱ्या तोंडाची, हांसत्या तोंडाची हसाळ चाफी सगळी कडेन भोंवतणी तुमकां दिश्टी पडूंक लागता. आनी देखूनच कवी म्हणटा हसाळ चाफी उतरा उतरा. उतरा उतरा म्हळ्यार पळयत थंय, नदर मारीत थंय. आनी खंय खंय तर ह्या ऋतून हासरी म्हळ्यार गांवठी चाफी, मागीर ती तांबडी आसूं हडवी आसूं, पावलां कणकणी फुलतात. आनी मागीर ती आंगणान, पोरसान, देवळा कुशीक पळयत थंय कुचकुचीत चाफी चाफी दिश्टी पडटात. आतां आमी पळयता ती गार्फ लायिल्ली कळ्ळें न्ही, चाफ्याची गार्फां आंगान बारीक आनी ताका फुलांय उणी फुलतात. पूण एका तेंपार गांवठी चाफो दर एकाच्या पोरसान देवळा लागीं खंय ना खंय तरी दिश्टी पडटालो. पानां नाच, आख्खो चाफो फुलांनी भरतालो. आनी ताजे विशीं कवी हांगा उलयता आनी देखून तो म्हणटा हसाळ चाफी उतरा उतरा. मुखार त्या कडव्यान कवी म्हणटा की ह्या ऋतून रंगा गंधा नादा अवसर तंद्र्यो तंद्र्यो तरण्या पारा. हाचो अर्थ कितें तर ह्या ऋतूचें आगमन जाल्या उपरांत लक्षांत घेयात, तुमकां भार आनी अवसर हें उतर तुमी आयकलां आसतलें बरोबर. आतां भार आनी अवसर म्हळ्यार मनशाच्या आंगान एक दैवी शक्ती संचारता. एक अद्भुत अशी शक्त कळ्ळें न्ही, एक वेगळेंच बळगें मनशाच्या आंगान येता आनी मागीर तो मनीस खुदपाक लागता. तो मनीस सुमारा भायर कळ्ळें न्ही, ताच्या आंगान एक वेगळीच अशी न्ही ताकत येता. वसंत ऋतूच्या आगमनानूय बी हो जो पळय सैम आसा, त्या सैमाच्या आंगान एक वेगळीच शक्त येता कळ्ळें न्ही, एक दिव्य शक्ती येता. आनी मागीर कितें पळयतली तुमी, मागीर ते रंग आसूं, गंध आसूं, नाद आसूं, सगळ्याचेर भार येता. आकांताची ती आमकां पळोवंक मेळटा. सुमारा भायर हे रंग गंध आनी नाद आमकां आयकुपाक येता. आनी देखूनच कवी म्हणटा तंद्र्या तंद्र्या तरण्या पारा. खंयच्याय झाडाचेर तुमी नदर घालात,
मागीर ते रानवटी ना जाल्यार ते फळ झाड आसूं फूल झाड आसूं बागेंतलीं पोरसांतलीं सगळीं झाडां सामकीं तरणाटीं जातात, जुवानपण तांचेर सावार जाता, सोबीत सुंदर सैम दिसूंक लागता आनी देखूनच सुकण्यांचे नाद आनी फुलांचे साद आमकां आयकुपाक येता तो हो वसंत ऋतू. आनी अशें घडपाक लागलें की कवी ह्या कवितेन आमकां सांगता हें सगळें कित्याक घडलां? मधु बसंत परतून आज घरा. मुखार या मुखार निमाणें कडवें शिकचे पयलीं आमकां थोडीशी गरजेची म्हायती घेवया. शिशीर म्हळ्यारूच शिंयाळो, थंडे दीस. तातूंत तुमकां हांवें सांगिल्लें तशें पानगळ जाता, सगळीं पानां गळटात आनी ती पानगळ जाल्या उपरांत वसंत ऋतू येता, ऋतूंचो राजा वसंत ऋतू येता आनी वसंत पंचमी कडल्यान वसंतोत्सवाक सुरवात जाता. झाडांक नवीं कोवळी पानां येतात. ह्या ऋतून फुलपी फुलां आनी फळांचो मुजरत आस्वाद घेवंक वसंत पुजा तर करतात. खुबश्या गांवांनी तुमी आयकलां आसतलें वसंत पुजा जाता कळ्ळें न्ही. तेच बरोबर वसंत पंचमी जाता आनी होळी बी मनयतात. ह्या ऋतूच्या आगमनान सैमा भितर तरेकवार रंगांची उधळण जाता, रंग शिवरिल्ले आमकां पळोवंक मेळटा. तशेंच कोगुळ गायता, पळयत थंय शेतांय पिकूंक लागतात. लक्षांत घेयात वसंत ऋतू आयल्या उपरांत आमच्या गोंयांत आमी हळसाणे मिरसांगो हाजी आमी न्ही पिकां काडटात. ही शेतां आमी परत लायतात. उत्तर भारतांत घेतलें जाल्यार थंय नाचणें जावं आमी ताका सांसवां म्हणटात जावं गंव हाची न्ही परतून एकदां शेतां वयर सरूंक लागतात, सगळीं शेतां पिकूंक लागतात, सगळो सैम पाचवोचार जाता आनी देखून कवीक सैमाचेर तरणाटेपण सावार जाल्ले भशेन दिसता, ताका तसो भास जाता. आनी देखूनच कवी म्हणटा तंद्र्यो तंद्र्यो तरण्या पारा म्हणजेच पुराय सैम पाचवोचार. सैमाचेर जुवानपण तरणाटेपण सामकें सावार जाता आनी हें फकत कित्याक जाता तर मधु बसंत गोड असो मोवाळसो ऋतू परतून एकदां ह्या संवसारान आयल्या उपरांत. हो वसंत ऋतू म्हळ्यार ह्या सैमाची युवा अवस्था. जाणटो जाल्लो कळ्ळें न्ही, सामको असो बाविल्लो सुस्तेल्लो सैम परतून जुवान जाता, परत युवा अवस्थेन आयिल्लो तो आमकां पळोवंक मेळटा. आतां आसा ह्या कवितेचें निमणें कडवें. चवथें कडवें वाचतां तुमचे खातीर. आंकुरवती उफाड धरती, आंकुरवती उफाड धरती, मवरे साळीक आतूर भवरा, अंती उक्त्यो कळो भितरल्यो, सूर ज्योतिर्मय हुमरा हुमरा, मधु बसंत परतून आज घरा. हांगा कवी आपली कविता आपल्यो भावना ताका जें कितें वसंत ऋतू विशीं दिसता तें तो सोंपयता आनी निमाणे कडेन कवी उलयता तो धर्तरे विशीं. ह्या वसंत ऋतून धर्तरी जी आसा ती आंकुरवंती. आंकुरवंती म्हळ्यार एका तरणाट्या आंकवार चलये वरी सोबीत देखणी दिसता आनी ती आंगान उफाड भरता. तुमकां सांगिल्लें हें शेतां पिकता, कळ्ळें न्ही, झाडां पेडांत सगळीं जुवान जाता, पळयत थंय फुलां फुलतात म्हणटकच धर्तरी पुराय उफाड जाता. ह्या वसंत ऋतून पुराय धर्तरेचेर आंकवारपण सावार जाता. भूंय जिका आमी वसुंधरा म्हणटात ती कोमेता. तुमकां दिश्टी पडटलें कळ्ळें न्ही, ताका परतून कोम येता, ती आंकरेता, आंगान भरता आनी शेतां परतून सगळी कडेन पिकूंक लागता अशें कवी सांगता. आनी देखून तो धर्तरे विशीं उलयतना परत धर्तरेक आंकुरवती म्हणटा, सोबीत सुंदर देखणी चली म्हणटा. तशेंच ह्या ऋतून मवरे साळीक आतूर भवरा म्हळ्यार एक सोबीत सुंदर एकूच न्हय तर ह्या वसंत ऋतून जंय तळें आसता, जंय उदक सांटिल्लें आसता थंय घे साळकां फुलतात. साळकां जाका आमी कमळाय म्हणटात, कांय लेव गुलाबी, कांय तांबडी, कांय हडवी, कांय लेव हडवी, अशे तरेची कळ्ळें न्ही कितलींशींच साळकां फुलतात. आनी बेटी फुलना ती फुल्ली की ती भोवऱ्याक आपल्या कडेन वेंगोवपाक. पळयात आतां ह्या ऋतूनच ह्यो गजाली घडटा. तुमकां एक सांगता, बाकी सगळ्या ऋतूची जी पळय विशेशताय आसा हे ऋतूंतली ती सगळी ह्या वसंत ऋतून एकठावल्ली आसा. सगळी आमकां वसंत ऋतून ती दिश्टी पडटा आनी देखूनच त्या भोवऱ्याक वेंगोवपाक ती साळकां उत्सूक जाल्ली आसता आनी त्या वेळार आपल्यो भावना, आपले भितरल्यो कळो, आपलें मन त्या भोवऱ्या कडेन तें उक्तायता. हांगा पळयात साळीक जें आसा तें आपले भितरल्यो कळो म्हळ्यार आपले भितर जी कितें भावना आसा ती सारकी उक्तावन दाखयता
आणि अशा वेळार भोंवतणी जे भोवरे आसात, बारीक सारीक जीव आसा, ते सामके आकर्शीत जाता ह्या साळकां कडेन. शीं उणें जावन वसंत येता, निमाणे कडेन पळयात, सूर ज्योतिर्मय हुमरा हुमरा करता करता निमाणे कडेन हो पुराय सैम आख्खो संवसार कसो बदलता तें सांगतना कवी निमाणे कडेन म्हणटा की ह्या ऋतून परत एकदां कडक वत येता. शीं सामकें उणें जाता. तुमकां खबर आसतलें, शिंया दिसांनी दीस व्हडले, दीस ल्हान आनी राती व्हडल्यो आसतात. तशेंच वसंत ऋतू आयलो की हो फरक आमकां जाणवता. दीस व्हडले जातात आनी मागीर राती इल्ल्यो इल्ल्यो उण्यो जातात. शीं उणें जावन सुर्याच्या उजवाडान सगली कडेन तेजिस्त सूर आमकां आयकुपाक येतात. तेजान व्यापिल्ले सूर आमच्या कानार पडटा, एक नवो उजवाड सगळी कडेन फाकारता. दर हुमराचेर वाठारान तेजान व्यापिल्ले सूर आमकां दिश्टी पडटात. मंद जाल्लें वत परतून कडक जाता. मनशाक एक नवी उर्बा, एक नवी चेतना ताका मेळटा. आनी देखूनच नव्या जिविताचो संकेत घेवन येवपी हो ऋतू आनी ह्या ऋतूचें वर्णन कवी हे कवितेन करता. म्हणटकच परत एकदां आमकां सूर्य दिसता, सुर्याचें वत घेवंक मेळटा. आमचें मन सामकें न्ही, सामकें उपाट उमेदीन भरता. आनी म्हणूनच आमी ह्या वसंत ऋतूच येवकार दितात. मन भुलयणो तो सैम आमकां मनांतल्यान आवडटा. आनी त्या वेळा परत कवी आमकां याद करता, मधु बसंत परतून आज घरा. तर अशे तरेन वयले वयर कठीण दिसपी, कळ्ळें न्ही, आमकां उतरांनी घुसपावपी ही कविता म्हजे परी हांवें तुमकां सोंपी आनी सोंपेपणान तुमकां ती हांवें न्ही शिकोवपाचो यत्न केला. आस्त बाळगितां ही कविता तुमकां बरेपणी कळ्ळें आसतली. देव बरें करूं. जय कोंकणी, जाय कोंकणी, जायात कोंकणी. Prudent Scholars, powered by Lupin Pharmaceuticals. अब आपकी सुरक्षा आपके हाथों में. ल्यूपी सेफ हैंड सैनिटाइजर, आपका और चेन्नई सुपर किंग्स का फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस. अब आपकी सुरक्षा आपके हाथों में. ल्यूपी सेफ हैंड सैनिटाइजर, आपका और चेन्नई सुपर किंग्स का फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस. अब आपकी सुरक्षा आपके हाथों में. ल्यूपी सेफ हैंड सैनिटाइजर, आपका और चेन्नई सुपर किंग्स का फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस.